वडाचे झाड आसा तातूंत एक देवा समान हे सगळ्या लोकांनी परवरेच्याच न्ही तर येतल्या लोकांनी ताका मानिल्लें आसा। आनी त्याच बरोबर झाड आनी खापरेश्वर देवस्थान हे एकत्र आसा आनी लोकांची श्रद्धा त्या हाजेर आसा। त्यामुळे प्रत्येकाचें हें आशिल्लें की झाड खंयचेच पद्दतीन हायवेक जे आयलां तें तुटोवंक जायना, ताका हात लागूंक जायना। आमी नितीन गडकरीक निवेदन दिलें आनी आमी रिक्वेस्ट केलो की आमी आयज जे मेमोरंडम दिलो तांकां की जे देवस्थान आहा ते देवस्थान आमचे खापरेश्वर देवस्थान रोडाचे अडचणी खातीर आहा ते आमी तुमचे कडसून आमकां एक अपेक्षा आहा की ते तुमी वाचयतले, म्हणजे ते देवस्थानाचे झाड जे आहा ते मारून दिवचे ना। आनी ते श्रद्धास्थान जे आसा आमचे परवरी पावना कडेन वडा कडेन पावना कडेन थंय नांव येदें व्हडलें म्हत्वाचें आसा ते आमी अबाधीत दवरपाचो प्रयत्न केलो। आनी हांगासले आमचो श्रीपाद भाऊ हांगालो आमचो मेंबर ऑफ पार्लिमेंट तेणी आमकां खूब हांगा हितून सहकार्य केलें। तेणी आमकां स्वताहून नितीन गडकरी जी आसा PWD मिनिस्टर आहा तेजे कडेन गेले। वडाचें झाड म्हटल्यार पयलीं आमच्या नजरेन येता स्वामी समर्थ सदांच आमी वडाच्या झाडा पोंदा बसलेलो पयला तो कचेऱ्या करतना। आनी अशे खुबशे आमचे संत आहा तेच्या खातीर ह्या झाडाक महत्व आहा, कित्याक देवानी ताका महत्व दिलेलें आहा ह्या झाडाक। आनी ही झाडां वाचोवप म्हणजे आमचें तें कर्तव्य। हांव नॉर्थ गोवा MP श्रीपाद नायक हेका देव बरें करूं म्हणटा की तेणी आमकां इनिशिएटीव घेवन नितीन गडकरीचे कडेन मेळयले आनी 2 मिनटाच्या मिटिंगेन आमकां सोल्युशन मेळ्ळें। आनी जवळ 200 वर्सां पयलीं अशे तरेचे आमचे डेलिगेशन जे मेंबर आहा तांचे वतीन जें रिप्रेजेंटेशन दिल्लें गेलां आनी 200 वर्सां पयलीं अस्तित्वाक आतां पर्यंत अस्तित्वाक आशिल्लें हे जे कितें आपले वडाचे झाड आसा तातूंत एक देवा समान हे सगळ्या लोकांनी परवरेच्याच न्ही तर येतल्या लोकांनी ताका मानिल्लें आसा। आनी त्याच बरोबर झाड आनी खापरेश्वर देवस्थान हे एकत्र आसा आनी लोकांची श्रद्धा त्या हाजेर आसा। त्यामुळे प्रत्येकाचें हें आशिल्लें की झाड खंयचेच पद्दतीन हायवेक जे आयलां तें तुटोवंक जायना, ताका हात लागूंक जायना। आनी त्याच पद्दतीचें रिप्रेजेंटेशन आज आमी सगळे गोंयचे वाठारांचे सगळ्या भागांतले जे आमचे नागरीक आहात ते आज हांगा आयले। तातूंत पत्रकार आसात, बाकी सगळे ह्या सगळे सामाजीक हातून कार्य करपी आसात, कार्यकर्ते येवन आज आमी नितीन गडकरीक निवेदन दिलें आनी आमी रिक्वेस्ट केलो की जरी उशीर जाला इल्लेशें पयलीं करूंक जाय आशिल्लें, सोंपें पडटा आशिल्लें, पूण आतां खंयचे परिस्थितींत सगळ्या गोंयकारांचो एक उलो तुमकां मारतात आनी त्या वेळार तुमी हे सगळे खंयच्या पद्दतीन ते देवाचें झाड ज्याची गोंयकाराची निश्ठा ताचेर आसा, खापरेश्वर देवाचे देव हे भक्त आसा सगळे आसा तांची सगळ्यांची निश्ठा ताचेर आसा आनी त्यामुळे ते सांबाळपाचो प्रयत्न करचो आनी हे करचें अशा हेतूंच्यान तांणी ते सगळे पळयले, ते हाजेर सगळे पळोवन घेतले, मॅपाचेर पळोवन घेवन तांणी आमकां एश्युरन्स दिल्ले आसा खंयच्या पद्दतीन ते सांबाळपाचो प्रयत्न करता आनी इंजिनियरांक तांणी ऑर्डर दिली की हे खंयच्या पद्दतीन ते उरोंक जाय अशे पद्दतीन करून आपल्याक रिपोर्ट दी म्हणून। सगळे डेलिगेशनाक जे मेंबर आयिल्ले आसा तांकां हांव धन्यवाद दिता की तांणी एक सामाजीक कॉजाक लागून हे लोकांचे आस्था आनी श्रद्धा जी आसा ती तशीच उरची ह्या बाबतीन जो विशय हाताळ्यान घेवन आज आमी तो विशय तांकां कळयलो आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की नितीन गडकरीजी ह्या हितूंतल्यान ते आमचे सगळ्यांचे उतराक मान्यता दिवन हे आमची मागणी मान्य करतले अशें म्हाका सांगून दिसता। युनियन मिनिस्टर नितीन गडकरीच्या घरा कडेन येवन तुमी जो परवरचो प्रश्न मांडलो त्याबद्दल सांगा। आयज आमी जे खापरेश्वर देवस्थान आहा रस्तो असो अलायमेंटाक मातशें तें अडचणीक येयलेलें ते निमतान आमी काम जे जोरान चालू आसा हेजे रोडाचे फ्लायओवराचे आनी आमकां हें दिल्लें की जे आमचे वांगडा सगळे जे आहा आमचे गोंयचे प्रेमी आमचे खापरेश्वराचे भक्त जे आहा जावं एक्टिविस्ट आहा ते सगळे तेंच्यांनी आमी सगळ्यांनी थारायलें की आमी खरेंच जे गोंयान आमी सगळ्यांक सांगलें तशेंच आमी आमकां दिल्लें की इवन सीएमाक सांगलें गोंयान तशेंच आमकां दिल्लें की आमकां जो PWD मिनिस्टर आहा नितीन गडकरी साहेब तांकां सुद्दां आमी दिवचें आनी मेळचें म्हणून आनी आमी थारायलें की आमी
त्या निमतान आयज दिल्ली आमी तेच्या बंगल्याचेर वचून आमी पार्लिमेंट चालू आसा तेंच्यांनी आमकां भाऊक आमी मेळ्ळे, श्रीपाद भाऊक आमचो MP युनियन मिनिस्टर्स तांकां मेळ्ळे आनी तेंचे कडसून आमी एडवायस घेवन आमी फुडें सरल्यान आमी आयज जे मेमोरंडम दिलो तांकां की जे देवस्थान आहा ते देवस्थान आमचे खापरेश्वर देवस्थान रोडाच्या अडचणी खातीर आहा ते आमी तुमचे कडसून आमकां एक अपेक्षा आहा की ते तुमी वाचयतले, म्हणजे ते देवस्थानाचे झाड जे आहा ते मारून दिवचें ना आनी ते देवस्थान आहा ते गांवचे देवस्थान आहा आनी ते देवस्थान आहा की लोकांचें श्रद्धास्थान आहा जे धांवणार पावणारो देव तो आनी अशें हांवें म्हटलें गेलें जाता की ते जागृत देवस्थान आनी तो वोड जो आहा देवस्थान आनी वोड ते एकाच परिसर तितल्याच जाग्यान आहा रोडाच्या एका सायटीक आनी अशें सांगलें की आमी ते देवस्थान कशें कितें हितून वाचोवचें आनी तेंच्यांनी सांगलां की फाल्यां हे 2-4 दिसांनी 2-3 दिसांनी तेंच्यांनी एक्सपर्ट जे आहा रोडा खातीर जे रोडाचें काम चालू आहा ते रोडाचे एक्सपर्ट जे आहा खुबशे जे आहा ते तेंच्यांनी साहेबान सांगलां नितीन गडकरी साहेबांनी इवन भाऊन सांगलां की ते तुमी पळया आनी फुडलें कशें कितें करपाचें झाड वाचून फुडें कशें कितें करपाचें ते तुमी त्या देवस्थानाक ते वाचून जावं झाड वाचून जे कितें आहा ते तुमी काम सुरवात करा आनी तो पर्यंत थंयसर कांयच करचें न्हू अशें तेंच्यांनी सांगलें जाता तितलें बेगीन करचें म्हणून सांगलें आनी हे 2-4 दिसांनी एक्सपर्ट जे आहा ते एक्सपर्ट येवपाचे आहा सगळे आमचे शंकर भाई आहा पळजी शंकर फट्टे आहा हो भाई आमचो संजय बर्डे आहा दिपेश नायक आहा आमचो वांगडी रंगनाथ कालसाकर साई राज आनी तुमी बाकीचे सगळे जे मिडिया आहा मिडिया तुमी गोंया खातीर भरपूर कवर करता तशेंच हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा की तुमी स्पेशल देवस्थान जे आहा ते देवस्थान थंयच उरचें आनी काम थंय आमी हांव सदींच सांगीत आहा की आमकां ज्या फ्लायओवर येता जावं रोड येता तांकां ऑब्जेक्शन काय पूण ऑब्जेक्शन एक आहा की ते देवस्थान आहा ते झाड देवस्थानाचें झाड आहा इवन देवस्थान आहा वटपौर्णिमा जे लोक करता जावं देवा खातीर मागता जे भरपूर टायम इमेबर 200-300 वर्सां पयले हांव म्हणिना 200 आनी 300 कित्याक भरपूर वर्साचे जे देवस्थान आहा तशेंच ते वडाक मानपी लोक आहा राखणदाराचो वोड म्हणटा तो खापरेश्वरा ते वाचोवपा खातीर सगळ्यांनी प्रयत्न केल्यात हे तुमी सुद्दां मिडिया हांगा दिल्ली पर्यंत येयले तुमकां देव बरें करूं म्हणटा देवा खापरेश्वरा मागता तुमकां बऱ्या भशेन बरो आरोग्य दिवचें तुमच्या फॅमिलीक सुद्दां दिवची आनी जे देवाक मानता आमी फाल्यां परवां येतले दिल्ली आनी ह्या आयतारा फाल्यां परतून आनी एकदां आमी देवा कडेन मागतले की जेंचे जे फुडें चल्ल्या फाल्यांचो आयतार जो आहा सांजचे आमी 6 वरांचेर आमी थारयला की जे लोक देवा खातीर जे फुडें चल्ले देवा खातीर जे आयज आमकां प्रोत्साहन दिलें दिल्ली येवपाक जे आमचे वांगडी आहा सगळे येयल्या हांगा थंडी भरपूर पडलेली आहा सांगपाचें की आमकां गोंयान क्लायमेट आनी हे क्लायमेट आमकां खूब जाणांक मातशें अडचणीचो विशय जालो क्लायमेटाचो तरी सुद्दां देवाच्या आशिर्वादान आमी फुडें सरल्या देवाचें जे जागो आहा देवाचें घर आहा ते वाचोवपाक सगळ्यांनी फुडाकार घेतलो जे फुडाकार आमकां फाटिंबा दिलो व्हडलो आमी ग्रूप केल्लो त्या ग्रुपान सुद्दां फाटिंबा दिलो तांकां सुद्दां हांव सगळ्यांक सांगता आतांच सांगता की 6 वरांचेर आमी देवा कडेन सांगणे करपाचें सगळ्यांक देवाक बरें आरोग्य दिवचें सगळ्यांक कितें आयज आमकां बरो दीस बरें आयकूंक येलें की आमी आयज आसतले नासतले कोण जाणा पूण तें देवस्थान थंयच आसूंक जाय हें आमी सगळ्यांनी नीट धरून फुडें सरलेले आहा सगळ्यांक देव बरें करूं जय खापरेश्वर संजय बाब तुम्ही 2 उतरां हेजेर सांगा सगळ्यांक पयलीं आमी श्री देव बोडगेश्वर जो आमचो म्हापशा ताका आमी उलो करून आमी हांगा येयल्ले आनी देवाक आमी सांगलेलें आमी जे कामाक जे वयता तेतून आमकां तुमी आमचे खापरेश्वर देव जो आसा तेजे वाड्याचे झाड जे आसा सायडीक तुमची घुमटी जी आसा ती वाचोवपाचे आमचे प्रयत्न आमी केले आमी एक हिंदू श्रद्धास्थान जी आसा आमचे परवरी पावना कडेन वळ्या कडेन पावना कडेन थंय नांव येदें व्हडलें म्हत्वाचें आसा ते आमी अबाधीत दवरपाचो प्रयत्न केलो आनी हांगासले आमचो श्रीपाद भाऊ हांगालो आमचो मेंबर ऑफ पार्लिमेंट तेणी आमकां खूब हांगा हितून सहकार्य केलें तेणी आमकां स्वताहून नितीन गडकरी जी आसा PWD मिनिस्टर आहा तेजे कडेन येले आनी तेणी आमकां सांगलें आतां कार्तिकान सांगलें त्या प्रमाणे आमी खरोखरच धन्यवाद दिता की जे आमकां देवान जी बुद्धी दिली सगळ्यांक आमची टीम वर्क म्हणटा एका टीम वर्क आमचे आनी आमच्या कडेन गोंयांत जितले आसा आनी तुमी स्पेशली आमचे गोंयची मिडिया जी आसा खरोखरच मिडिया इतलें बरें काम करता आमच्या गोंयांत सत्य हे हाडून दवरता थोड्यांक वायट दिसता थोड्यांक मातशें हें दिसता त्रास जाता पूण हे जी गोश्ट जी आमची खापरेश्वर देवस्थान जे आसा न्हू हे झाड हें आमकां उरतलें ही गॅरंटी आसा आनी देव आमकां बोडगेश्वर आनी सगळ्यांनी सहकार्य केलेलें आसा
तितून सुद्दां सगळ्यांचे देव बरें करूं. शंकर हे तूं दोन उतर सांग. सगळ्यात पयलीं हांव देव बोडगेश्वराक नमन करता आनी देव बोडगेश्वरा कडेन आमी सांगणें करून आमी सगळे दिल्ली येयल्ले हांगासर जितले म्हाज्या वांगडा आहा ते. आनी तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक सांग, तुमी पत्रकार भाव इतले लांब येयले, दिल्ली मेरेन येयले इतलो टायम काडून. कित्याक ह्या झाडाचें जें म्हत्व आहा हेचे वयल्यान कळटा की तुमकां सुद्दां कितलो हेचे बद्दल मोग आसा तो. सो आयज वडाचें झाड म्हटल्यार पयलीं आमच्या नजरेन येता स्वामी समर्थ. स्वामी समर्थ सदांच आमी वडाच्या झाडा पोंदा बसलेलो पयला तपश्चर्या करतना. आनी अशे खुबशे आमचे संत आहा तेच्या खातीर ह्या झाडाक म्हत्व आहा. कित्याक देवानी ताका म्हत्व दिलेलें आहा ह्या झाडाक. आनी ही झाडां वाचोवप म्हणजे आमचें तें कर्तव्य. आमी पळयता डेव्हलपमेंटा खातीर खुबशे वड मारतात, कितें जेका सोल्युशन आसता पूण सोल्युशन काडूंक सोदिना. पण आतां ह्या झाडा खातीर सोल्युशन आमी काडपाक दिल्ली येयले. नितीन गडकरीजी सराक सांगले, श्रीपाद भाऊ वांगडा आसलेलो तेणीय समजोवन सांगले, कितें आयकलें तेणी आनी सांगलें कितें तरी सोल्युशन काडया आनी झाड वाचोवया म्हणून तें. सो ह्या झाडाचेर आमी खुबशे एक्टिविस्टांनी आवाज उठयलो, गांवांतल्या लोकांनी आवाज उठयलो आनी गांवांतल्या लोकांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमी भायर सरोन ह्या झाडा खातीर तुमी आवाज उठयलो म्हणून. तुमी आयज आमचे बरोबर ना पूण तुमी त्या झाडा खातीर आवाज उठयलो म्हणून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आमी जर आयज हक्का खातीर झगडले जाल्यारूच कितें तरी बदल जातलो. आयज हे नितीन गडकरीजी सरान आमकां सांगलां की हे झाड आमी वाचोवपाचे प्रयत्न करतले म्हणून. कितें आयज हांव संजय बर्डे, आमचो कार्तिक बाब, शंकर बाबा आहा, कितें तेच्या बरोबर मोरे बाबा आहा, सर आहा आमचे, कलसावकर, मागीर आमचे साईराज आहा, हे सगळ्यांनी स्वता इनिशिएटीव घेवन हे दिल्ली येयले. फक्त आमचे देवाचे ते 200 वर्सां पयलींचे झाड ते उरोवंक जाय म्हणून थंयसर. कितें आनी आमी सक्सेसफूल जाले. हांव नॉर्थ गोवा MP श्रीपाद नायक हेका देव बरें करूं म्हणटा की तेणी आमकां इनिशिएटीव घेवन नितीन गडकरीचे कडेन मेळयले आनी 2 मिनटाच्या मिटिंगेन आमकां सोल्युशन मेळ्ळें आनी आमकां तेणी हेल्प करता म्हणून सांगला. थँक्यू व्हेरी मच. आयज कापेश्वर देवस्थान आनी ते वडाचें झाड म्हणजे पर्वरकरांचें श्रद्धास्थान आसा, शिमीचें देवस्थान आसा आनी इतलें जागृत देवस्थान, शिमीचें देवस्थान असल्या कारणा खातीर ते स्थलांतरीत करपाक शक्य नासलें आनी ह्या खातीर आमी आवाज उठयलो. आनी आमकां देवान प्रेरणा दिल्या प्रमाणे आज आमी दिल्ली पर्यंत येयले आनी आमचे श्रीपाद भाऊ जे उत्तर गोंयचे खासदार आसा तेंच्या कडून बरे तरेचे आमकां सहकार्य लाभले आनी नितीन गडकरी साहेबांचो अपॉइंटमेंट बी मेळ्ळो. तांकां टायम आसना, एकदम बिजी मनीस, युनियन मिनिस्टर आसा, तरी आसतना आमकां तेंच्यांनी आयकून घेतले आनी एक झाड वाचोवपा खातीर आमची इतली धडपड जी आमची चल्ल्या ती तांकांय बीन दिसली आनी त्यांनी एक आमची स्तुती केली. एक कुतूहला पोटी तेंच्यांनी सांगले की बाबा कितें करपाचें आसा तें आमी करतले, हें झाड वाचोवं शकता, कशें वाचोवं शकता आनी सगळे तरेचो प्रयत्न जे इंजिनियरा कडसून, कन्सल्टंटा कडसून जो जावपाक जाय तो जातलो ही तेंच्यांनी आमकां आश्वासन दिलें, खात्री दिली आनी आमकां दिसता देव कापेश्वराच्या आशिर्वादान आनी सगळ्यांच्या सहकार्यान, मंत्र्यांच्या सहकार्यान आमकां दिसता हे झाड वाचतलें म्हणून आनी हे श्रद्धास्थान जे पर्वरकरांचें आसा पळय ते अबादीत रावतलें. दिपेश पळय हो विशय जो पळय आसा आमचो कापेश्वराचो हो खूब तेंप जालो आतां रेंगाळत उरिलो. आतां जवळ जवळ आमी पळयलें की जवळ जवळ 3 म्हयने आमी जेन्ना सायनींग कंपेन केली आनी CMाक दिली ताजे नंतर वेगळे जे पळय कोण आसात आमचे प्रतिनिधी आसात तांकांय बी सांगिल्लें की बाबा ह्या विशयाचेर तुमी कितें तरी उजवाड घाला म्हणून. पूण आमी पळयलें की अशेंच जालें, रेंगाळत उरलो विशय आनी लास्टाक आमी हालींच 2-4 दीस पयलीं आमी मागीर कितें म्हणल्यार कॅन्डल लायट आनीक मशाल जागृती यात्रा केली आनीक ताजेर आमी निश्कर्श केलो की बाबा हो विशय जो पळय आसा तो हांगा सुटावो जावचो ना गोंयाक. म्हणून आमी आज नितीन गडकरी जे आसात जे रोड्स एंड जे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसात दिल्ली हांगा आयले, सगळे तुम्ही पत्रकार बंधू आसात आनी सगळे आमचे डेलिगेट्स आनी तांकां एक मेमोरेंडम दिलें आनी मेमोरेंडमाचेर तांकां सगळें सविस्तर आमी सांगलें की बाबा ह्या झाडाचें म्हत्व कितें आसा तें. म्हणल्यार तांकां सांगलें की बाबा हें झाड तें जालेंच कळ्ळें तुका. ताजे नंतर खुबशे पक्षी येतात थंय आमी म्हणटात भक्तीभवन, आमी म्हणटात की बाबा थंय नागोबा आसा, वटपौर्णिमा, सगळें तांकां विशय थंय सांगलें. आनी खास करून हांव आमचे जे क्रिस्तांव भाव जे पळय आसात जे ग्रीन ब्रिगेडीचे आसात आवेर्तीन बाब, तांणी ह्या कार्याक लागून खूब सहकार्य केलें आनी ताणें मुखार सरून हें ड्राफ्टींग करून एक मेमोरेंडम ताजे पर्यंत पावयलें आनी ताणें तें सगळें वाचून
आमचें कितें तें मुखार थारायता म्हणलां आनी कन्सल्टंटा कडेन आमची थोडी वार्तालाप जाली आनी कन्सल्टंट व्हेरी पॉझिटीव आसा आनी बाबा आमचे श्रीपाद बाबू आशिल्ले आनी नितीन गडकरीन आमकां टायम दिलो तातूंतल्या भितर आनी त्या खातीर आमी सगळे कितें म्हळ्यार पॉझिटीव आसात आशावादी आसात आनी आमकां पक्को निर्धार आसा की आमी हें काप्रेश्वर देवस्थान जें पळय आसा तें आनी व्हड हें वाचोवपाक आमी समर्थ म्हळ्यार हे आमी सक्सेस जातले इतलें सांगून तुमचे सगळ्यांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा सर तुमी आयज ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक हांगा तुमी आसात सगळे मिडिया तशेंच आमचे हांगासरले सगळे डेलिगेट्स घेवन येयल्ले आयज खूब उमेद दिसता की आयज ज्या हेका लागून आमी येयल्ले तो कॉन्सेप्ट घेवन आमी दिल्लीक येयले आतां आमी जाणा ते खापेश्वर देवस्थान आसा हांवूय पर्वरी शिकला आमी ल्हानपणा पासून पर्वरी तेका वडाचो स्टॉप म्हणून वडा कडेन म्हणून देवयताले सगळे बस स्टॉप आसलो थंय आनी ते बस स्टॉप आसतना पासून ते देवळाचे सगळे अबादीत आसले ते आनी आयज खंयच्या तरी रोड वायडिंगाक लागून ते अडचण येवपाक लागली म्हणून ते आतां कट करपाचे तेंच्यांनी थारायल्ले पूण ते थारावच्या पयलीं आमी आमचे जे एक्टिविस्ट आसात हांगा तेंच्यांनी सगळ्यांनी आवाज उठोवन तेंच्यांनी एकामेकाच्या सपोर्टान आमचे कार्तिक बाबाचे ते एक देवस्थान कशें म्हणटा म्हणजे एकट्याचेच न्हू ते पर्वरकारांचें देवस्थान आसा गांवचें देवस्थान आसा आनी ते जागृत देवस्थान आसा आमकां खूब पयलीं पासून ती खबर आसा की ते जागृत देवस्थान आसा आनी ते वाटोवपाक खूब प्रयत्न जालोय आनी त्या देवाच्या कृपेन ते आयज ज्या कामाक लागून आमी हांगासर दिल्लीक येयल्ले जे आमच्या युनियन मिनिस्टराक मेळपाक गेल्ले आमी आदरणीय श्री नितीन गडकरीजीक तशेंच आमचो आदरणीय श्रीपाद भाऊ ज्यांच्या सहकार्यान आमकां हांगासर जे पॉझिटीव अप्रोच केलो आमी आनी पॉझिटीव रिस्पॉन्सूय मेळ्ळो आमकां बरें दिसलें की आमी ज्या तरेन हांगासर इतले एफर्ट्स घेवन दिल्ली गेल्ले त्याचे आमकां सार्थक जालें आमचे मनांतले जे ध्येय आसले आनी तेंचे कृपेन जे कितें घडपाक जाय आसलें ते आमकां घडलेल्या भशेन दिसलें आमी तेका लागून सगळ्यात तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हो एकवट जो आसलो हो पर्वरकारांचोच न्हू तर आख्ख्या गोंयाची देवस्थानां सगळ्या एक्टिविस्टांनी इतलो भर घेतलेलो की तांकांय दिसता की आमची जे आर्थीक कितें आसा जी झाडां आसात की व्हडले व्हडले बनियन ट्रीज आसात हे आतां परत जावपाक ना इतले बेगीन ती वर्साची बेडा ती कळ्ळें न्हू आनी ती सांबाळपाक लागून जे तुमी जे इतलें काम करता तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमचो असोच लक्ष आसचो प्रत्येक कित्याक आतां जे डेव्हलपमेंटाच्या नांवाचे सकयल अशें जें कितें नाशधूस जाता जे आमची झाडां कातरतात आनी कितें जाता एनवायरमेंट पाड पडटा तेचेर अशेंच तुमचो एकवटान लक्ष आसचो ह्याच झाडां बरोबर बाकीचेंय जर तुमकां खंय कितें दिसलें जायत जाल्यार सगळ्यांनी एक कडेन रावन आमचें गोंय सांबाळपाक लागून सुद्दां प्रयत्न करपाची गरज आसा आनी ते तुमच्या माध्यमांतल्यान हे सगळें घडटा हे पळोवन खूब मनाक बरें दिसता कित्याक आमी हे सगळें पळयता आसतना हे आमच्या भुरगेपणा पासून पयल्लें हें देवस्थान आसा आनी बरें दिसलें आयज तेंचो पॉझिटीव अप्रोच आमचे कडेन ते झाड उरतलेंच इतली नक्की खात्री आसा आमकां आनी हेरिटेज ते कळ्ळें न्हू देवस्थानय आसा देवस्थानाचे ते जागृत देवस्थान आसा सगळ्यांक खबर आसा आनी तेका काप्रेश्वर देव तेंच्या मनान घालून आयज ते देवस्थान उरतले इतली अपेक्षा आहा इतले सांगून मागीर बोलो काप्रेश्वर महाराज की जय बोलो काप्रेश्वर महाराज की जय बोलो बोडगेश्वर महाराज की जय